मिसाचे सुरवातेक गायन घेऊया. A13 एकलोच आमचो सुमी. एकलोच आमचो सुमी, एकूच आमचो बाबा, एकूच आमचो बावतेर, एकलोच आमचो देवा. ओ पवित्र आत्म्या वरवीं शांतीच्या पावसा सगळीं एकूच आमच्या सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुका दिवं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. मोगाच्या भयणी भयणो, पवित्र आत्मो आमकां देवाची अदीक खोलायेन ओळख दिता. आनी जेजूनय हेंच भासावन दवरलें. होच पवित्र आत्मो आमकां हेंच सत शिकयतलो. ह्याच पवित्र आत्म्याक सदांच आमी उक्ती रावूंक आमकां ह्या आयच्या मिसा भेटेन जण एकल्याक कृपा मागुया. आनी पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडान उच्चारून वायटा दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासून भाग्य सदांच सांकवार मागी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, जे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनय करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. ह्या वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. हे आमी मीस पेटयता मारियानो नोरियोन्या हाच्या आत्म्या पासत. तेच परी आमी मागता आगुस्तीन पेरेरा हाच्या आत्म्या पासत, जोकी पिंटो हाचे आत्म्या पासत आमी मागता. आयच्या दिसा काजाराचो दीस मनयतल्या एंटनी आनी बिबियाना दियेश हांचे पासत आमी बापाक दिन वाचता आनी ह्या कुटुंबा पासत तांचेर आशिर्वाद मागता. आयच्या दिसा आपलो वाडदीस मनयतलो रिया मनयतल्या रिया जोझफ हाचेय पासत आमी मागता. आनी रोजबेल्ट नोरोना आपल्या इतेसांवा पासत मागूंक लायता. ताचें इतेसांव आमी मिसांत बापाक उबारता. हे वेळार पिडेस्तांचो जी कोरोना व्हायरस पिडेंत आसात तांचो उगडास करुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांक तूं एका मनाची आनी एका काळजाची करताय. जे तूं आमकां बासायताय ताची आशा धरून आमकां फावो कर. आनी ह्या अथीर संवसारांत सर्गीच्या सदांच तोखतल्या सुखाचेर आमची काळजां तीर करून दवर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांत. आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचप. त्रोआसा तावन तारवार बसून आमी नीट सामुद्रसियाक गेल्या आनी दुसऱ्या दिसा नियापोलीक आनी हांगा तावन आमी
फिलिपेक पावल्या. हे मासोदोनिया प्रांताचे मुखेल शार आनी रोमकाराचो एक जोमो थंय रावतालो. ह्या शारांत थोडे दीस रावल्या उपरांत सोनवारा दिसा आमी त्या शारा भायर नोदिशी गेल्या, कित्याक ती मागणें करची सुवात म्हूण आमी आयकल्लें. आमी थंय बसल्या आनी जमातीक आयल्या बायलां कडेन उलोवंक लागल्या. आमकां आयकतल्या मदें तियातिरा नगरांतली लिडिया नांवाची एक बायल आसली. ती देवाची कोरी भोगती. जांबड्या रंगाच्या लुगटाचो ती धंदो करी. पावलो सांगतालो तें आयकून सोम्यान तिचें काळीज उगडलें. तिका आनी तिच्या कुटुंबाक पवित्र स्नान दिल्या उपरांत तिणें आमचे लागीं अशें मागलें: हांव खरेपणी सोम्याचेर विस्वास दवरता म्हूण तुमी मानून घेतला जाल्यार आमगेर रावूंक येयात. आनी आमी येवंकूच जाय म्हूण तिणें नेट केलो. देवाचें उतरें. देवाचे ओडकार. साबाब, सर्वेस्परान आपले पोरचेचो मोग केलो. सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. भक्ताचे सोबेत गणगणान ताचें कीर्तन करात. तो आपलो रोसनार म्हूण इस्रायलाक संतोश भोगूं दी. तो आपलो रासा म्हूण शियोनाचे पूत धुव आनंदान उलासूं. साबाब, सर्वेस्परान आपले पोरचेचो मोग केलो. नाच खेळ करून ताच्या नांवाची स्तुती करूं. घुमटां आनी सितारां ताचे मुखार वाजोवं. कित्याक सर्वेस्परान आपले पोरचेचो मोग केलो. दुबळ्या धाकट्यांक ताणें सोडवण जोडून दिली. साबाब, सर्वेस्परान आपले पोरचेचो मोग केलो. आपणाक मेळ्ळोल्या चोयतात भोक्त संतोश भरीत जावं आनी कुशलकायेचे उल्हास सोडूं. देवा मुखार सर पडून ताची स्तुती करूं. ताच्या ओंठाचेर आसूं देवाची वाखाणी. हातूंत ताच्या भक्तांक मेळटा सूख आनी मोडवीक. साबाब, सर्वेस्परान आपले पोरचेचो मोग केलो. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. बापासून निपजता तो स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना तो म्हजे विशीं साक्षी दितलो आनी तुमी म्हजे साक्षी जातल्या. सर्वेस्पराक जय. स्कोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. जिवावा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणें: जाका हांव बापा कडसून तुमचे सरी पाठयला तो शराती म्हणजे बापा सान निपजता तो स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना तो म्हजे विशीं साक्षी दितलो. आनी सुरवातीकतान तुमी म्हजे सांगाती आसा देखून तुमी म्हजे साक्षी जातल्या. तुमचो बाबार्थ आलो ना जावं हें हांवें तुमकां सांगलां. ते तुमकां देवस्थानांतले भायर आयतले. खरें म्हळ्यार असलो वेळ पावत आयलो की जो कोण तुमकां जिवेशी मारता तो आपूण देवाची भक्ती करता म्हूण समजतलो. आनी ताणें बापाक आनी म्हाकाय ओळखूंक ना देखून ते तशें करतले. तांचो वेळ पावतच हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगलेल्यो म्हूण तुमकां उगडास जावंक हांवें ते तुमकां सांगल्यात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो,
पास्काचो काळ आमकां पवित्र आत्म्याचो अदीक उगडास करता. आनी हाचें कारण म्हटल्यार धर्मदूताच्या इतिहासांत आमकां पवित्र सभेचे सुरवेची खबर मेळटा. म्हणजे पवित्र सभा कशी जल्माक आयली ती. आनी ही आमची पवित्र सभा जरी तर जल्माक आयली जाल्यार ह्याच पवित्र आत्म्याचे शक्तीन हेच पवित्र आत्म्या वरवीं. जेन्ना होच पवित्र आत्मो शिसाचेर देंवलो, बेजूड आसले ते आतां काळजीदार जाले. आनीक ह्याच जेजूक भियेनासतना ते परगटीत रावले. होच पावलू जो पोरजेक पिडापीड दितालो, जेन्ना ताका जेजू भेटलो पवित्र आत्मो ताचेर वतलो आनी हो पावलू ह्याच जेजूक भियेनासतना परगडटा. आनी आयच्या पयल्या वाचपान धर्मदूताच्या इतिहासान हीच परगटणी तो एका जोम्याक करता रोमाक. आनी थंयसर एका लिडिया नांवाची बायल हे ताचे देवाचें उतर आयकून ती ह्या क्रिस्ती भावार्थाक वेग मारता. कित्याक ह्या पावलून तिका पवित्र आत्म्याचे कृपेन ह्या जेजूक परगटलो. आनीक जेजू आयच्या शुभ वर्तमानानूय आमकां सांगता, आत्मो येतलो तेन्ना म्हजे विशीं साक्षी दितलो. आनी हीच की आत्म्याची साक्षी. जेन्ना मनशाचें जिवीत बदलता, जेन्ना मनशाक देवाची वळख मेळटा, तो जावन आसा, ती जावन आसा पवित्र आत्म्याची शक्ती, ती जावन आसा पवित्र आत्म्याची कृपा. मोगाच्या भयणी भावनो, जरी तर हांव आनी तूं आमकां हो भावार्थ आसा जाल्यार ह्याच पवित्र आत्म्याक लागून आज पासून आमी आमचो भावार्थ चलता जाल्यार ह्याच पवित्र आत्म्याचे कृपे वरवीं देवाक दिन वाचुया. ह्या पवित्र आत्म्याच्या देणे पासून होच आमकां अदीक आनी अदीक ह्याच देवाची वळख दिता. आनी आमच्याय जिवितांत सदांच आमी ह्या पवित्र आत्म्याचे सुचोवणेक सदांच आयती आसूं. आमचें काळीज मन सदांच आमी उक्तें धरून आमकां आयच्या दिसा देव बापाची कृपा मागुया. आमेन. तेन्ना तरेचे वेळार गीत घेवया, सी टू आमची पळे वर्धना. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलेंय जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सवेच्या देवाक सर्वेस्पूर मानून घे. बापा, सगळ्या देण्याच्या दातारा तुवें कुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा उपकारी काळजान तुका ही देणी भोगता. आनी जसो इतलो व्हड संतोश भोगूंक संवसारूच तुवें तिका फावो केली, तशेंच सर्गीचो तो उचरा व्हडतो अपरमीत संतोश आपणाक फावो कर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय पावता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय, अशें आमी करूंक फावो.
सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी संवसाराच्या सोरबोडणारा सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बोली, सासणाच्या जिविताक जल्मल्ली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी भावार्थ्यांक उगडली दारां सर्गेची. आमा पातक्यांक ताच्या मरणांतली सरवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवतपणांत सगल्यांक नवें जिवीत उपसता. देखून पास्काच्या स्वतसाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गेचे सर दरबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तूं, सर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. म्हूण सर्गी तुका सय सय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सय, म्हूण सर्गी तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उणो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर करची. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आदले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची कास. नवे आनी सासणीक कराराचे रगत पातकाचे मोगसाळे मेळच्यात तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारवतले, हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घुट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोमिया, संवसाराच्या सरवणारा आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो ही सरवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार यो आनी तुजी सेवा कर. आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडवे. पुनर्जिवतपणाचो बरवासो धरून मेल्यात त्याय आमच्या बाबा बड्यांची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजळीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन दवरून दिता आनी सर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या तातूंत. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सरवणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्ले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं,
तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्त चेड्याक आमी बरो भाशेन उद्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाळताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं. तुमचेय सभे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिडी संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिडी संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिडी संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू मोगाडा दिन वाचता तुका ह्या म्हज्या तानल्या काळजाची तुवें तान भागयल्या खूब भागयल्या ह्या तुज्या कुडी आनी रोगताच्या वसणा वटून. असलीच आमकां तान हे आमचे पोरचेक लागल्या. हे आमचे पोरचेक जेजू आत्मीक भेट दी म्हूण तुजे लागीं विनयता. तुका शोल्ल्या परी तांकां बगूंक मेळून दी जेजू. ह्याच तुज्या पवित्र आत्म्याची शक्ती ह्याच पवित्र आत्म्याच्या बळान आमच्या पोरचेकूय बळवंत कर जेजू. आर्गां तुका जेजू. दिनवास तुका जेजू. महिमा तुका जेजू. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. मोगाड बापा तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. पास्काचे समोरमणेन तुज्या सासणीक मोगाच्या गुठा वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान भरलें. तर आमकां पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रोगतान दिसान दीस बसून अविनाशी पुनर्जीवनपणान आत्म्या कुडी सयत जेजू बरोबर मोहिमेवत कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सभे आसूं. सोद पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे ओडकार. कांय वेळ पवित्र संस्काराक आमी नमस्कार करुया. Sacramentum
साक्रामेंतान रावलोल्या मोगाच्या जेजू, उलपाय आमची काळजां तुका बगूंक सासणाच्या सासना. तुजें आसणें आमी अनुभवता आनी तूं आमचे मुखार आसाय हें वळखून जेजू तुका आमी नमस्कार करता. नमस्कार तुका करता, मोगाचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोगाचो जेजू, हे वेळार तुका आमची मान मागून आसा. तुजे मुखार आमी जमलोले आसा. आमची काळजाची मागणी, काळजाचे ओंत्रे दिनवासूंक आनी तुका विनवूंक. ह्याच तुज्या आत्म्या वरवीं तूं संवसार चलयताय. जी बासावणी तुवें दिल्ली ती आज पासून पुरी करताय जेजू. आज ह्या गायाळ जाल्ल्या संवसाराचेर, ह्या पिडेस्त संवसाराचेर तुज्याच पवित्र आत्म्याचें बळ धाड जेजू. हेच बळ आमी मागूंक हांगासर आसा. ह्याच तुज्या आत्म्यान आमकां पवित्र करूंक आमी मागता जेजू. ह्याच तुज्या कुडीन आमकां निर्मळ करूंक आमची प्रार्थना तुका उबारता जेजू. हेच आमचें मागणें आयकून घे. क्रिस्ताच्या आत्म्यान म्हाका पवित्र कर. क्रिस्ताचे कुडीन मोचें कारण कर.
ह्याच जेजू सरशी आमी आसा. ओगेपणांतल्यान आमचें काळीज मन जेजू उबारुया. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. जेजू मोगडा, उबारता तुका आख्खो संवसार पिडेंत वळवळटलो. वेगवेगळे देश आमचे प्रश्न घेवन आमी हांगा आसा. काळोख ह्या संवसारार पडटा अशें आमकां दिसता, पूण तूं म्हणटाय जेजू, हांव संवसाराचो उजवाड. जंयसर तूं आसाय थंयसर काळोख आसूंक शकना. ह्याच तुज्या उजवाडान हो संवसार पेटोय जेजू. होच तुजो उजवाड अमेरिकेच्या देशाचेर, कॅनडा, इटालिया, UK, फ्रांस, स्पेन, आफ्रिका, मोजांबीक, गल्फ, आमच्या भारत देशाचेर, आमचे गोंयचेर, आख्ख्या संवसाराचे धर्तरेचेर होच उजवाड फागोय जेजू. आमी उबारता जेजू, तारवटी आमची भावां भयणां जी तारवार आसात तांकांय सुरक्षीत सांबाळ. जी परदेसांत आसात, हेर राज्यांनी आसात, गांवघरां येवंक सोदतात, तांकांय सुरक्षीत गांवघरां हाड. आनी जी आमची भाव भयणां पयन करतात आनीक घरा पावली तांचेय पासत जेजू तुका दिनवासता. सगळ्यांक आमकां तुजे सुरक्षेची गरज. हे वेळार आमचें गोंय जेजू उबारता. आमच्याय गोंयान ही पिडा येवंक भितर सरूंक लागल्या जेजू. आमकां सगळ्यांक ह्या वायटांतली निवार जेजू. आमी हे पिडेंत झुजूंक जबाबदारीची मनशां आमकां कर जेजू. जबाबदारेन आमी ह्या समाजांत वागूंक, जे सगल्याच्या बरेपणा पासत उपकारतात तें आमी करूंक आमची मन उजवाडाय जेजू. हे वेळार उबारता तुका फादर कॉन्स्तान्सियो नोरोना, मुंबयचो, पिडेंत आसा. भयण फॅनी फेर्नांडीस, एलिस तावारीस, हे वेळार तुका उबारता जेजू रोजवर्क नोरोना. ताचे मागणें आयकून घे. ताचे आपल्या इतेसां पासत तो मागूंक लायता. जेजू मोगाडा, आमची काकूट कर. हे वेळार तुका उबारता, आमचे मागणी आयकून घे. सोर पदवेदार आनी काकूटसारा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रबीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेखाल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती खोनवाडायेन आयकून घे. ही आवजीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतराकाल येवं. हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज मेळोवं आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ते बळ सोक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार आमी मागता जेजू. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानिकांक, दोतोरांक येस मेळूंक आनी जो सोद वद्दे वाटेर आसा तो बेगीनूच पूर्ण जावंक तुज्या आत्म्याची
शक्ती तांचेर घाल जेजू. हे पिडेक लागून जायती खूब पडल्या, तांचे सगळे दयाळ काळजां उत्पन्न कर. हे पिडेक खातीर झुजतल्या दोतोरांक सुरक्षीत सांबाळ. आमी तांकां भायर आयना जावं, तशेंच पिडेस्तांकूय आमी भायर आयना जावं आमकां तुजो उजवाड दी. आनी जीं भाव भयणां ह्या पिडेस्तांक आदार करतात जावं मुखेल्ल्यांक आदार करतात, तांकांय तुज्या आशिर्वादान भर. आमचेय गोंयचेर जेजू तुजी सुरक्षा आमी मागता. आमी सगळीं जबाबदारेची जावंक आमकां तुजो उजवाड दी जेजू.